ऍक्च्युअली हिस्ट्री म्हणजे कितें आसा की हें सुरू करपाक मुख्य कारण म्हणजे मांडवी ब्रीज जेन्ना पडलो तेज्या पयलीं आमी पणजे वयताले. दर वर्सा पणजे दांडिया जाताले. जेन्ना ब्रीज पडलो तेन्ना पणजे येवन वचपाक आमकां त्रास जावंक लागले. रात जाताली, गाडी ना, बस ना. मागीर आमी विचार केलो की आमकां कोणें सजेशन दिलें, पणजेकारान सजेशन दिलें की तुमी म्हापसा कित्याक स्टार्ट करिना. तशें म्हटलें म्हणून आमी आतां तें विचार केलो, आतां करुया म्हापशा स्टार्ट करया, खंय करुया. सुरवातीक 1993 सालांची खबर ही, 1993 सालान आमी सुरवात विठोबाच्या देवळान धाकट्या भुरग्यांक घेवन इल्ली इल्ली सुरवात केली. तूं तेन्ना आमचो फस्ट बॅचाचो. अशें करता करता 2 वर्सां आमी देवळान केलें, लोक वाडूंक लागले. त्या देवळासून भायर सरले आमी, त्या आडव्या रोडार थंय सुरवात केली. करता करता थंयसरूय लोक चड जालो, म्हणजे जागो पावना. शेवटी आफ्टर 5 इयर्स आमी हांगासर येयले आनी गेल्ली 20 वर्सां आमी हांगासर हें करतात. आनी हें एक धाकटोसो रोपो लायिल्लो तो आयज 5 वर्सांनी एक वटवृक्ष कसो जालो. ही सगळी आमच्या विठ्ठलवाडीची आनी विठोबाची पांडुरंगाची कृपा म्हणून हे देवीची कृपा. आनी देवीच्या कृपेन हें सगळें घडोवन येयलां. आमी कांय करून, आमी फक्त एक भितर हें कशें आनी त्यात पळयात. ह्या वर्सा आतां आमचे 25 वर्सां जालीं आफ्टर 20. म्हणजे आतां 25 वर्सां म्हणून आमी म्हटलें कितें करुया की एक यादगिरी म्हणून एक उत्सव कसो करुया. 25 लोकांक एकठांय करून आमी आयज आरती करची केल्या. सगळे आदल्या पासून आज पर्यंत जेंच्यानी कोण आमकां सहकार केला, सपोर्ट केल्लो, तेंकां सगळ्यांनी मेळून कसून एक समूह आरती करपाची 25 लोकांची घेवन. आनी त्या प्रमाणे आयज एक आमी एक आयोजन केलां उत्सव करपाचो. आनी त्याच प्रमाणे आतां सगळ्याचो सहकार घेवन आमी अशेंच फुडें करचें म्हूण केलां. पूण आतां आमचे कडेन आतां जायना. आतां जालां कितें की आमी इंग्लंडाक स्थायीक जाले. गेल्या 5 वर्सां आमी अप एन्ड डावन करतात. पूण आतां आरोग्याच्या हितून आमचे कडेन आतां तें अप एन्ड डावन जायना. म्हणून आतां फुडल्या वर्साच्यान आमी आतां थरयलां की एक कमिटी करपाची सगळ्यांची, म्हणून वडा वयली सगळें, आनी तेंच्यांनी फुडें चलोवपाचें. आमचो सहकार आसतलो, पण एक नवीन कमिटी करून तेंच्यांनी आतां फुडें चलोवची अशी आमची इच्छा आसा. पूण आतां मागीर माताजीची कशी इच्छा आसा त्या प्रमाणे पांडुरंगाची इच्छा कशें जाता तशें. आनी ह्या सगळ्यांत म्हाका आमच्या सगळ्या वाड्या वयल्या सगळ्यांचो खूब सहकार मेळ्ळो. आनी सगळ्यांत मेन सहकार म्हणजे आमच्या घरकारांनीचो.